Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I पिस्ता grab? मुगे A favorite. slippery surface, a हे heart कुनाफा attack. चॉकलेटी लागून तितू म्हारग जालें पिस्ता सारकें. Sometimes you just gotta believe. हाय, केश आहाय सगळीं आहाय बरीं? हांवूय आहा बरें. सो आयज न्हू हांव तुमकां बरें पयल दाखोवपा आहलें. हांव पयलें घेवन येयल्लें. आयज हांव हें काडताय ओडकेलें हें कुनाफा चॉकलेट. सो एशें कोन्न 5 दीस जाले हांवें हाडून दवरलें. सो भायर आहलें. हांवें चिंतलोलें म्हाका कॉफ आहा तेदो हांव टेस्ट करता म्हूण. सो रातीको काल हांवें म्हळें ओके ओपन करून चोया. ओपन करून चोयल्या सगळे मेल्ट जाले. सो त्यो मिनी हाडल्यो हांवें, ते व्हडले केसो आवाज. मिनी हाडल्यो हांवें कित्याक व्हडली मागीर एकलें कितें खाता काय म्हूण. सो मिनी केन्नाय ओपन करून मोती माजा खावपा मेळटा न्हू. चोयल्या काल आख्खी मेल्ट जाल्या. सो ती मेल्टेड वर्जन न्हू केश लावली ती हांव मागीर सांगता. ही आतां हांवें भायरूच दवरली. सो ती एसीचे सारकी घोट जाल्या. आतां हांव तुमच्या मुखार ओपन करून दाखयता. तेजी हालत बरी आसपा ना. ओके, पयलें हांव सॉरी म्हणटा. हांवें बरें हाडलें, हांव बरें करून दाखयता म्हूण चौपट जालें मुगे प्लॅन. चल ओपन करून चोया. चोय ती दुबाय चॉकलेट पिस्तासियो कुनाफो ही कंपनी. ही मिनी मेळ्ळी म्हाका. सो हाडली, 15 दिराम पडली. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll चय चोयल्या गोरमी चड आहा, रोखडी मेल्ट जाता. चय बरी शेपीन आहली आसता ती. टेस्ट कोता. दिसती पण अशें चड वता. हा, चोयल्या भितर केस ती. आहा अशी ओके. मे बी दुसरी ब्रँडा बल्ला जाता आसतली, दुसरी कंपनी ओरिजिनल आहा ती. इवन चोको पॅलस आहा ओके. बट पिस्ता मुगे फेवरेट. हे कुनाफा चॉकलेटी लागून तितू म्हारग जालें पिस्ता सारकें. पिस्ता खायल्यार बरें लागता अशें. इवन चॉप्ड पिस्ता पिसे जाल्ल्या न्हू चॉकलेटी बरें लागता. पळय अशें कोन्न आहा ओके ओके. म्हाका तितू लायक जालें ना बट ओके ओके आहा. तिच्या म्हाका कोण कॉमेंट केल्लें वायरल कुनाफा चॉकलेट ट्राय कर म्हूण. सो हांवें केन्ना ट्राय करूं ना, ही हाडली हांवें ट्राय करूं. सो इन शॉर्ट म्हाका केश लावल जाणटा ती भितर बरी क्रंची आहा ती. बट हें सपोज तुमकां चड स्वीट लायक जात जाल्यार then you all will love it. ती पिस्ता सेवैया मिठाई अशी. सो क्रंचीनस ते सेवैया लागो येता ते. आनी हें स्वीटनस because too much हें आहा पिस्ता आनी चड स्वीट कंडेन्स्ड मिल्क कितें घायलां आसतलें. सो भितर चॉकलेटी भितर मिठाई आहा दिसता हात ते दोणा. दिवाली बी बरी खावपा. सो इन शॉर्ट ती दुबाय मिठाई अशी. It was okay. May be हांवें ती सारकी ओरिजिनल हाड जाल्यार बरी लागतली. म्हाका चान्स मेळटा हांव ती ओरिजिनलूय टेस्ट करतलें तुमच्या मुखार. Okay. One eternity later. हाय, आतां मिसा वयता. पावलें उद मेळटा. सो वॉकिंग डिस्टन्सू आहा. आयज अम्ब्रेला घेवन येयला, चड वता आहा म्हूण. आनी थंय हें फिलिपिनी ती हें घेवन हांव दाखयता. स्नॅक्स, स्वीट्स, मागीर ते स्क्युअर्स आसताय चोय बोडयो, तितून ती एश कोन बार्बिक्यू केलो कितें तरी आसता, चिकन कितें खबर ना, बेकन बी आसात तेंगेलें. बरी लूट आहा सारकी. हें फिलिपिना गे मीस आतां काबार जाल दिसता सगळी तींच. तेका लागून ती भायर स्टॉल एश बेस्ती टेबल घायन थिंग विकपा दवरताय आपणाय ते फिलिपिनी स्नॅक्स एंड स्वीट्स. आनी ज्युसूय आसता, जायतो लोक. सगळी डिफरंट डिफरंट अम्ब्रेला घेवन, अम्ब्रेलाय हाडले सारकें खूब माता. चोय कितू लोक तो. लोक प्रेयर करता आनी थिंग कॅन्डल्स लायट करपाक लोक क्यूआन आहाय प्रे करपाचें. कॅन्डल्स लायट करून प्रे करता आनी मागीर थिंग लायनी रावपाचें. चर्चा भितर वचपा 3:30 आहा मीस. आनी जाल टायम, कितू टायम जाला? 2 जालीं, 2. One eternity later. आतां पावलो मिसा आसा. सो आतां न्हू हांव तुमकां एक बरी रेसिपी दाखयता चिकनाची, ओके? आनी दाखयता तेदो हांव उलोवपा ना, सोमतें वॉयस ओवर दितलें, कित्याक एशें कोन फ्राय बी करता तेदो आवाज येता सुर्र सुर्र, आनी मागीर तें डिस्टर्बन्स अशें, हांव कितें उलयता आयकोय ना. पियाव बी घायले जाल्यार आवाज येता एशें कोन. सो वॉयस ओवर दितलें. सो हे रेसिपीन न्हू चिकन पयलीं मॅरिनेट करपा जाय, ओके? 1 टीस्पून आसा हें टर्मरीक पावडर एड करपाचो, 1 टीस्पून चिली पावडर. सपोज तुम चड स्पायसी नाका जाल्यार चिली पावडर मातशें लेस घालाय. आनी ह्या हिंग न्हू हें पेपर पावडरूय एड केला, जाय जाल्यार तुम स्कीप करूं जाता pepper powder, or else chilli powder आनी pepper powder equal quantity, okay? Equal amount of equal रेशियोन घालाय. आनी जिंजर गार्लिक पेस्ट एड करपाचो 2 टीस्पून अशी. आनी हें lemon, so half lemon add करपाचो, लेमन ज्यूस. सो लेमन आनी सारको पिटा पिटा, ज्यूसूय ना, बियो पडटे सुकलो मीस सारको कितें आहा तें घेवन चलोवपा पडटा. सपोज लेमन ना जाल्यार विनिगर एड करपा जाता तुमी, बट लेमन मातशें एशें कोन हांव चडशें लेमनूय यूज करता, लेमन ज्युसूय येवना चड खबर. मागीर तें मिक्स करपाचें बरें करून. सो हांवें चिकन न्हू आदले दीस मॅरिनेट करून दवरलें. सो तुमी एटलिस्ट फॉर 30 मिनट्स न्हू, टायम ना जाल्यार at least for 30 minutes marinate करून दवराय. आं, तें चिकन आतां हांव फ्राय करतलें, मॅरिनेट केलें तें चिकन, ओके? तें बरें एशें करून लो टू मिडियम फ्लेमीचेर फ्राय करपाचें, हाय फ्लेम न्हू, लो टू मिडियम फ्लेम. बरें तुम जाय जाल्यार एशें कोन स्मॉल पिसीजूय घालपा जाता, एशें कोन मिडियम पीस घायल्ले, स्मॉल पिसीजूय एड करपा जाता चिकनाचे. आनी हें बरें को जायन ती चिकन फ्राय जातकूच मागीर आमी तें सेपरेट काडटलीं. आनी कायल आनी आलोता दोलोता सारकें उरयना कायल. मागीर आमी तेच कायली न्हू आनियन्स फ्राय करतलीं, ओके? 1 आनियन घेयल्लो हांवें फायनली चॉप्ड, आनी तो शूट करूंक स्टार्ट बटन मारूंक ना, सो ते हें पयलो घायलो आनियन. आनी हें 3 गार्लीक क्लोव्स तेय फायनली चॉप्ड. ओके, फायनली चॉप केले बरें दिसता चोवपा. आनी ही प्युरी उगड आसा, टोमॅटो प्युरी, आनी ते पास्ता यूज केलो चोय तीच प्युरी. ओके, ती एड केलें. सो हांवें नेक्स्ट डे केल्ली हें. आनी लिट्टल वॉटर. सो तें बरें अशें कस बबल्स येवपा जाय, बुड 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 बुड. ओके, आनी हें सोया सॉस जाय आमकां, 1 teaspoon or 2 teaspoon. So चड घायल्यार मातशें डार्क कलर येता न्हू. आनी शुगर जाय 1 टीस्पून अशें, तेजे कलर मातशें डार्क येता. आनी चोय हिंग बरो येयलो असो ज्यूस न्हू लेमनाचो. सो एक लेमन जाय आमकां. हो बरो आहलो लेमन, तो सुकलो आहलो. आनी तें फ्राय केलो चिकन एड करपाचें आनी बरें मिक्स करपाचें. चोयलां कितू इजी रेसिपी ती, सारकें फटाफट जाता. फकत हें मातशें मॅरिनेट करून दवरपा जाय. आनी चिल्लीज एड केले हांवें. ओके, चड चिल्लीज घायल्यो, अशें करून 2-3 घाले. चिकन रेडी जालें चोय. हांव ही हॉटेलां येयलें दिसता, रेस्टॉरंटान. कॅमरा आलो. सो आतां हांव टेस्ट करता. बरें भितर बरें कूक जालां. यम्मी. उजवाड पण. चल बरें फ्रेश जावपा वयता. सोमतें रांदपा लागलोलें. I hope so you all will try this recipe. Okay, bye bye, take care, see you in my next vlog. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless.